माशे टू काणकोण हो हायवे आनी ह्या हायवेक लोक सुरक्षीत वचूं म्हूण पुलार सायडीच्यान फुटपाथ बांदिल्ली आनी कोणी समुद्रान पडून मरचो न्ही बी म्हूण ताणें हांगा पळय रेलींग लायिल्ली आनीक ही रेलींग जी आसा ती लायतरी रोखडीच 6 म्हयन्या भितर कळमेवपाक लागली आनी कळमेन ही पळय झडपाक लागली. आतां 5 वर्सां जालीं ही पळय ही सगळी झडपाक लागल्या आनी हातूंतल्यान ल्हान भुरगे व्हड भुरगे जर वता जाल्यार ते समुद्रान पडून मरपाक शकता. आतां गोंयान डेवलॉपमेंट म्हणटात हो डेवलॉपमेंट कोणा खातीर? आमचे खातीर, सरकारा खातीर काय कॉन्ट्रॅक्टरा खातीर म्हूण लोक आतां गंभीर प्रश्न करपाक लागल्यात. ही रेलींग खंयची तरी पुलाक लायिल्ली थंय ती रिजेक्ट जाली आनी ती मागीर हाडली आनीक माशे टू गालजीबाग ह्या ब्रिजाक लायल्या आनी हाची परिस्थिती सामकी बिकट आसा. आनी आतां खंय हो रोड आसा तो हँडओवर PWD केला आनी ताका लागून आतां ही रेलींग घालतली ही पब्लिकेनी भरिल्ल्या टॅक्साची रेलींग घालतले म्हणटा परत पब्लिकेकूच लॉस. हातून जोड कोण गेलो? कॉन्ट्रॅक्टर, गव्हर्मेंट काय कोण म्हूण लोक प्रश्न करतात. गोंयान डेवलॉपमेंट मोठ्या प्रमाणान जाता पूण जो डेवलॉपमेंट जाता तो क्वॉलिटी जायना म्हूण लोक आरोप करतात. कारण असले रेलींग जर लायत जाल्यार कोणी म्हणटले की कामाची क्वॉलिटी ना म्हूण. पूण जर हे तुमी जर कर्नाटका वचत आनी सदाशिवगड टू कारवार हो जर ब्रीज पळयत जाल्यार ताजी एक क्वॉलिटी कसली पायप घाल्यात तें तुमकां कळटलें. पूण हांगा बेश्टें हें माल हाडून बसयला आनी हो आतां माल कळमेन इल्लो उदकान पडपाक लागला आनी हे जर अशेंच पडत जाल्यार दिसा ही रेलींग ना जातली आनी परतून 10 करोडाचें टेंडर काडटले आनी डेवलॉपमेंट म्हूण पब्लिकेच्या पयशांचें दिवाळें. हांव आसा माशे टू काणकोण ह्या मनोहर पर्रीकर बायपास 4 लेन रोडाचेर. हांगा कितें जालें की गेल्ल्या 6 वर्सां पयलीं हो 4 लेन हायवे जालो आनी लोक सुरक्षीत वचूं म्हूण फुटपाथ बांदली आनी लोक फुटपाथांतल्यान वता तेन्ना समुद्रान पडपाक नजो म्हूण सायडीच्यान एक रेलींग लायली आनी ही रेलींग खंय पयली आनी खंय तरी लायिल्ली ती खंय रिजेक्ट जाली म्हूण रेलींग हाडली आनी हांगा कॉन्ट्रॅक्टरां लायली आनी आमचे अधिकारी आसात ते कितें करतात देव जाणा. तांणी बी लावन घेतली. ताजे नंतर आतां 5 वर्सां जालीं हो पूल खंय हँडओवर हाका केलो PWD आनी ताका लागून हाजे मेंटेनन्स जे आसा ते PWD करतलो. आतां पळय ह्या ब्रिजाक करोडांनी रुपया मोडले, तातूंत भितर फुटपाथाक लाखांनी रुपया मोडले, रेलींग आयिल्ली ताका लाखांनी मोडले आनी हो टोटल सगळो पयसो पब्लिकेचो टॅक्सान भरिल्लो. हे सरकाराकूय दूख ना आनी बाकीच्यांकूय दूख ना पूण पयसो जो आसा तो पब्लिकेन भरिल्लो. बरो क्वॉलिटी आनी क्वॉन्टिटी काम करचें अशें म्हूण मत आशिल्लें लोकांलें. डेवलॉपमेंट करतात म्हूण डेवलॉपमेंटाच्या नांवार सबस्टँडर्ड काम करप आनी करोडांनी रुपया खर्च करप आनी परत कामां येवप हें कोणी सांगलां? पयलीं गव्हर्मेंट आसतना अशें जायनाशिल्लें काय कितें? डेवलॉपमेंट जातालो पूण अशीं कामां सबस्टँडर्डान जायनाशिल्लीं पूण आतां चड जावपाक लागल्यात. आतां कॉम्पेर करात, गालजीबाग ब्रिजा वयले फुटपाथ चॅक करात आनी कर्नाटकाक सदाशिवगड टू कारवार ह्या काळ्या नदी वयल्या ब्रिजा वयले फुटपाथा वयली ही लायन चॅक करात. थंय GI बरे मोठे पायप घाल्यात आनी ते 100 वर्सां जाल्यार सुद्दां कळमेवचे नात. पूण हांगा हे लोखंडमारे सबस्टँडर्ड घालून रेलींग लायलां आनी हे रेलींग आतां इल्लें कोसळपाक लागलां आनी आतां हांगच्यान वता तेन्ना स्कुलाची भुरग्यां, जाणटी बायल्यो किंवा कोणी मॉर्निंग इव्हिनिंग वॉकाक वतात ते हांगच्यान पडून मरूंक शकतात. जातले बेगीन सरकारान हाची दखल घेवची, कॉन्सर्न ऑथॉरिटीन दखल घेवची आनी जे कोणी सबस्टँडर्ड काम केलां ताणें ताजे कडच्यान करून घेवचें. ना जाल्यार जे कोण हांगा गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी आशिल्ली तांचे कडच्यान तांचे बोल्सांतले पयशांतल्यान काम करून घेवचें म्हूण आतां लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.